काणकोण जावपी लोकउत्सवाच्या फाटभुयेर आदर्श युवा संघाचो कर्नाटकच्या जोयडा तालुक्यात खासा कार्यावळ. गोयच्या सीमेवेल्या लोकांनी लोकउत्सवाक येऊचे म्हण तवडकराचो उलो. गोयात अजून 3% गरिबी, ताका लागून श्रमदाम येवजण स्वतः चालीक लायल्याचे उदाहरण. खरे गोय दुसऱ्यांक कळचे म्हण लोकउत्सव. गोयची संस्कृती म्हणजे कितें? आज गोंयांत जर आमी विचार केलो जायत, जे लोक भायर लोक येतात गोंयांत, म्हणटा तेजो सरसरुपो मेळटा, ड्रग्स मेळटा, आनी कितें मेळटा, हें मेळटा. मागीर हांव केन्ना केन्ना सांगता, म्हजे कडेन जो कार्यकर्तो आसा तेजे तेजो खबर आसा. म्हजे कडेन जो राजकीय क्षेत्रांचो कार्यकर्तो आसा, 90% कार्यकर्तो सोऱ्याक हात सोदना येना. ही संबंद देशाक आनी जगाक आमी दाखोवन दिवपाक सोदता. तुमी जे विचार करतात ते गोंय न्ही, आमी विचार करतात ते गोंय, आमचे गोंय पळोवपाक जाय. ती दाखोवपाची भावक आमी विचार करतात. आनी त्या दृश्टीन अखंडपणे प्रयत्न चालू आसा. आनी एक कायमस्वरुपी केंद्र म्हणजे तुमचे 65 दीस गोंयची संस्कृती म्हणजे कितें, गोंय म्हणल्यार कितें, गोंयचे गोंयकार म्हणल्यार कितें, गोंयचे मनीसपण म्हणल्यार कितें, हें एस्टाब्लीश करपाचें आसा, हें स्थापीत करपाचें आसा. आनी त्या दृश्टीन हो सगळो आठवडो चल्लो आसा. त्यामुळे तुमची म्हणजे तुम्ही सगळे जाणटे भुरगे पयले आसा, तुम्ही आमच्या एक आयले आनी आमच्या कार्यालय थाप मारली. तुम्ही हांगच्यान आयले, तुम्ही आमकां कुकेन दितलेशें ना, पूण आमकां दितलेशें म्हणजे आमकां ताकद दितले, स्ट्रेंथ दितले. की आजही गोंयांत साधारणशे 2-3% लोक जे आसा गरीब आसा, म्हणजे गोंयांत जरी श्रीमंत आसले, फक्त 2-3% लोक आसा न्ही, जे आमी दाखयला पळय आसा न्ही, त्या स्थितीन आसा. शेवटचो मनीस आसा समाजाचो, त्या शेवटच्या मनशाक आदार दिवप, हें ताणी जरी तत्व शिकयलें, हें मुळात तत्व आमच्या कुणबी समाजाच्या लोकांच्या गांवांत आशिल्लें. प्रुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे.